एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. हांव समजता सगळीं पयलीं आसतलें म्हूण आनी आतां हांवें न्हू 2 ब्रेड घायले बेक करपाक आनी भाशेन येताय ब्रेड ते जायत भाशेन सायजी येताय जावं स्क्वेरान येताय लांब येताय आनी हांवें हे हाडले म्हाका हे लायक जाता ओवलिशे आनी म्हाका बरें लागताय ते बरें क्रिस्पी जाताय कडक जाताय तेका लागून म्हाका ते बरें लागताय तेका लागून हांवें हे हाडले. हांवें हे खुंयसो हाडले जाल्यार न्हू कॉस्कोसो हाडले म्हळ्यार 2 पॅक येताय तेका. सो आतां एक पॅक कातोल न्हू एक पॅक कांय जावपाना आनी एक पॅक हांवें कट केलें न्हू तें आतां हांव फ्रिजीन दवरतलें नाल्यार भायल्यान दवरल्यार न्हू पेडे जाता तेका लागून हांव फ्रिजीन दवरतलें. हे भाशेन येताय एश कोन्न बरें लागताय म्हळ्यार तुमी ट्राय केल्यार जालें म्हळ्यार हाफ बेक हे तुमी आनी मागीर बेक करूंक पडटाय. हांव ते ऑल ते 2 हांव फ्रिजीन दवरता. हिंगा हांवें न्हू ब्रेडा न्हू बेक कोन्न हुणें उदो लायलें जाल्यार न्हू मातशें फ्रेश लागताय ते आनी बरें लागताय. आनी अशें करून तुमी ब्रेड बी हाडलो हाय आनी तुमगे दुसऱ्या दीस आवले न्हू मातशें वयल्यान उदो लाय ओवन आहा जाल्यार बेक करूंक घाले कांय जायनाय बरें लागताय आनी फ्रेश दिसताय. हिंगा हांवें थोडी सॉसेजीस बॉयल करून दवरलीं आनी आतां हांव तेजी स्कीन काडटलें आनी तेसो ब्रेडान तरी गायले न्हू सॉसेजीस बरें लागताय आनी ते हात म्हळ्यार न्हू गोंयच उगडास येता. आनी करी बी आहा जाल्यार मासा कितें करी आहा जाल्यार तेन्नाय बी बरें लागताय आनी बेस्टेय बरें लागताय. आनी आतां गोंया आसतना माय आमगेली दुदा च्या करून दिताले आनी आमगे ब्रेड येताले इंकपा आमी ते कितें करताले मागीर कडक आहा ते काडटाले आनी मागीर आमी धुताले आमी बेश्टी बुडोवन आमी खाताले. इन्या उलयत म्हळ्यार तिन्या ब्रेड बेक जाले. च्या बी पीन जाल न्हू आनी आतां हांव कुकींग करतलें. आयज न्हू पायगे बर्थडे म्हटरी आयज आमी हिंग सेलेब्रेट करतलें. पयस जाल्यार कांय ना जाल्यार सेलेब्रेट करूंकूच जाय आनी हिंगा आयज हांव न्हू पेपर चिली चिकन करतलें आनी थोडी बिरयानी करतलें आनी हांव बिरयानी नॅक्स्ट टायम दाखयतलें. सद्या हांव चिकनाचें दाखयतलें. हिंगा हांवें चिकन ब्रेस्ट घेयलां 500 ग्राम आनी हांवें बायट सायज पिसीसान हांवें कट केलां. हिंगा हांवें सॉल्ट घेयलां 1 टीस्पून ब्लॅक पेपर पावडर घेयलां 1/2 टीस्पून नाल्यार 1 टीस्पून तुमी शुगर घेयला जाली 2 ते 3 टेबल स्पून हांवें कॉर्नस्टार्च घेयला थोडी ऑयल घायल्या आनी एक हांव तांत घातलें आनी मागीर हांव मिक्स करतलें. हिंगा आतां मातशें वगत हांव रेस्टिंगा दवरतलें. हिंगा हांवें पॅन दवरलां आनी 2 टीस्पून क्रश्ड ब्लॅक पेपर घातां आनी हांव रोस्ट करतलें. तुमकां ब्लॅक पेपर होल आहा न्हू तो यूज केल्यार जालो आनी स्पायसी जाय जाल्यार एक्स्ट्रा उडयल्यार जालें. हिंगा हांव न्हू पेसल घेतलें आनी तितून हांव क्रश्ड केलोलो रोस्ट केलो तो पेपर हांव तितून घालून हांव क्रश्ड करतलें आनी मातशें पावडर करतलें. तुमकां धाकटो ग्रायंडर बी आहा न्हू कॉफी ग्रायंडर तितून पसून जाता. तुमकां कसलो धाकटो बी ग्रायंडर आहा न्हू तो यूज कराय. हिंगा हांव न्हू धाकटें पॅन घेयलां ऑयल घायल्या गरम जालें म्हणटरी न्हू
चिकना पीसीस आहाय ते हांव डीप फ्राय करतलें. व्हडली पॅन घेयला न्हू चड ऑयल वयता आनी चड ऑयल गेल जाल्यार बेश्टी ऑयल वेस्ट जाता न्हू तेका लागून हांव चडशी न्हू धाकटी पॅन यूज करता. हें डीप फ्राय केल्यार न्हू चिकन बरें लागता. फ्राय कोता न्हू खावपा दिसता बरें आनी कितल्या हायलाय दिसताय म्हाका पीस. आनी हिंगा आतां हांव न्हू थोडें चिकन काडून दवरता कॅसी. तें कितें जाता पियाव बी घाता न्हू तें खावपा ना तेका लागून हांव तेका सेपरेटू काडून दवरता. कॅप्सिकन घेयला तो स्क्वेरान हांव कट करतलें. एक ऑनियन तोय स्क्वेरान कट करतलें. ग्रीन चिली घेयलें आनी गार्लीक हांव रफली चॉप करतलें. हिंगा हांवें पॅन दवरून गरम जालें म्हणटरी तेल घायलां. तेल गरम जालें म्हणटरी हांवें चिली घातलें रेड हाफ कट करून घातलें. फूल जाल्यार फूल घालून जाता. हिंगा हांवें वेज हांवें कट करून दवरलो न्हू तो घाता. म्हळ्यार बाराबरी घायला हें सगलो मिक्स घायला आनी आतां हांव मातशें फ्राय करतलें. मातशें सॉफ्ट जायन दी तो. हिंगा हांव कॉर्नफ्लावराची स्लरी हांव रेडी करतां. 2 टेबल स्पून हांवें कॉर्नफ्लावर घेयला आनी उदक घेयला आनी मिक्स करतलें आनी दवरतलें. हिंगा आतां वेज फ्राय करून जालें. आतां हांव थोडोसो हांव सॉस घातां ऑयस्टर सॉस आनी हांव थोडोसो हांव सोया सॉस घातलें. डार्क सोया सॉस घाल नाल्यार लायट सोया सॉस घाल. सॉस घालून हांवें मातशें मिक्स केलां. मागीर डीप फ्राय करून दवरलो तें चिकन घायलां. मागीर पोतून मिक्स केलां आनी आतां स्लरी केलो न्हू रेडी ती घातलें आनी पोतून आयको मिक्स करतलें. हिंगा 1 टीस्पून विनेगर घातां आनी ब्लॅक पेपर हांवें पावडर करून दवरलो न्हू रोस्टेड तो घायला आनी थोडीशी हांवें कोरियंडर घातलें आनी हांव पोतून मिक्स करतलें.
हिंग न्हू मातशें चॅक कोनचोय मीठ बी जाय जाल्यार जावं सॉस बी जाय जाल्यार घायला जालें हिंग हांव थोडें मिठा उडयता कित्याक मातशें उंच जाल म्हगेलें आनी मिक्स कोत्तोलें. आयज पायगे बर्थडेया मेनू पेपर चिली चिकन आनी चिकन बिरयाणी केलोली. नेक्स्ट टायम दाखयता तुमकां हांव चिकन बिरयाणी कित्याक हो व्हिडियो मागीर व्हडलो जातलो आनी तुमकां चोवपा बेजार येतलें. धाकटो दाखय तितलो आनी बरो जात न्हू. आनी हो मगे व्हिडियो हिंगासून हांव काबार कोतां. नेक्स्ट व्हिडियो हांव बेगीन मेळटलें. काल सांतान मोग आसूं. कीप स्मायलींग, ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मेमरीज.